वीज, उदक, पेट्रोल आनी गॅसा उपरांत आतां दुदूय वाडले. अर्द लिटराचेर 2 रुपया, फूल क्रीम लिटर वाडले 5 रुपया. मात पिशव्यांचेर आदलीच रेट. गोवा डेअरी म्हणटा सांबाळून घेयात. थळाव्या भाशांनी कोर्टाचे कामकाजाची मागणी वाडटा. चालीक लावचो वेळ आयला. मुख्यमंत्री मुखेल न्यायाधीशांचे परिशदेत सरन्यायाधीश उलयलो. दखल घेतली, मुख्यमंत्री खोशी. एनजीटीची अर्दा आड डेल्टीन कारावेलाक हायकोर्टान थाकायना. एनजीटीचे अर्दाक स्टे दिवंक हायकोर्टाचो न्हयकार. कारावेला सुप्रीम कोर्टान. कॅसिनो फ्लोटेलाक सीआरझेड क्लियरन्स ना. स्वयंपूर्ण गोंय 2.0 ची सुरवात काणकोणच्यान 2024 परत मोदी सरकाराक वेंचून हाडात. मुख्यमंत्र्याचो काणकोणा भोवमान सुवाळ्यान उलो. बिचींचेर tourist information centre, convenience centre, 24/7 beach cleaning, CCTV camera, safety, safe and clean beaches. Tourism मंत्री रोहनाचो स्पष्ट संदेश. हडफड्या हॉटेल प्रकल्पाक एनजीपीडीएन पालसण कातरूंक परवानगी दिल्ले खातीर जातलो एफआयआर. कोर्टांतूय चुकीची माहिती. लँड माफियाक मंत्र्याची शिटकावणी. हॉटेल म्हणटा सगल्यो परवानग्यो आसात. कुडचडे काकोडे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटाचें उक्तावण गोंयच्या घटक राज्या दिसा. मंत्री काब्रालाची घोशणा. प्लांट केपें, सांगें, काणकोण, धारबांदोड्याच्या कोयराविल्याक. पर्रा बेकायदेशीर जमीन भराव आनी शेताची वाट आडोवपाच्या केशीत आमदार मायकल आनी दिलायला लोबोच्या आड एफआयआर घालची म्हण एनजीपीडीएचो पुलिसांक निर्देश. फोंड्या ओपा हिट अँड रन केसीत गाडी लासून काबार. एका गाडयेचेर ठोकली, पुलिसाच्या आंगार घातली, निमाणे झाडार व्हरून मोखली. गाडयेक लागलो उजो, ड्रायव्हराक उखल्लो पुलिसेन. प्रतापसिंह राणेच्या कॅबिनेट दर्जाच्या केशीची सुनावणी धुकल्ली बुधवारा 4 मायाक. ॲक्टिव्हिस्ट आदोगाद आयरिश रॉड्रिगीजान घाल्या केस. राणेचे कॅबिनेट स्टेटसाक आव्हान. देशात जीएसटी येणावळीत रेकॉर्ड. 1,68,000 कोटींची रेकॉर्ड येणावळ. फाटल्या म्हयन्यांत आशिल्ली 1,42,000 कोटी. गोंयांतूय 17% वाड. येणावळ 470 कोटी. पेट्रोला उपरांत कमर्शियल एलपीजी वाडलो 102 रुपया, पावलो 2,355 रुपयांचेर. घरगुती गॅस सिलिंडराचेर मात सध्या दरवाड ना, तितलीच थाकाय. आगोंद बेतलांत बिबटाची जोडी, सुणी, गोरवां, दुकरां उखलूंक गस्तीर. पांदऱ्यांत बंद सुण्याक उखलपाचो यत्न फेल. सीसीटीव्ही फुटेज पळोवन लोक भिलो. राना खात्याक उलो. म्हापशेचे फामाद मिलाग्रिजाचे फेस्त आयच्यान सुरू. 2 वर्सां उपरांत जाता फेस्त. गोंयभरच्यान भावीक पावले म्हापशा. अंदू भारतात जावपा आशिल्ल्या G20 राष्ट्र परिषदेची एक तरी कार्यावळ गोंयांत जातली. प्रधानमंत्र्याबरोबर दिल्ली जाल्या चर्चा. टुरिझमाक मोठी संद, मुख्यमंत्री उलयलो. वजन मापाचे निर्मिती, द्रिस्ती, कॅलिब्रेशन, डिलरशीप, लायसन्स रिन्युअल असले गजालीचेर फी 20 पट वाडोवपाचो वजन माप खात्याचो प्रस्ताव भौशीक सुनावण्याक उक्त्यो. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी टुरिझम मंत्री रोहन खंवटेच्या हजेरेन गोवा टुरिझमाच्यो कितल्योश्योच ऑनलायन सेवा चालीक. टुरिझम उद्देगाक ईज ऑफ बिझनेस. भारतान फाटल्या 24 वरांत 3,157 नवे कोविड दुयेंती, 26 जाण कोविडान सोंपले. गोंयांत 8 नवीन दुयेंती. आज सकाळी सेन्सेक्स घसरलो 300 पॉयंट्सांनी 56,668 उक्तो. निफ्टी 16,980चेर. आयपीएलान काल राती चेन्नय सुपर किंग्सान सनरायझर्स हैदराबादाक हरयले 13 रन्सांनी.